Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Subhashish and these are the headlines. Assembly heats up over state's law and order situation. Conviction rates, police patrolling, bouncer culture among few of the issues raised. Major rank officer among 4 army personnel killed in fierce encounter with heavily armed terrorists in Jammu and Kashmir. Sonar Bhat Giri residents face daily struggle as construction trucks destroy local road, impeding vehicle access and exacerbating flood risk in surrounding fields. And now for the news in detail. The Legislative Assembly in Goa addressed the increasing incidence of thefts, murders and overall crime. Concerns were raised about outsiders coming to Goa and engaging in criminal activities. MLA Michael Lobo shared his observations while Vijay Sardesai questioned the growing presence of bouncer gangs in the state. Alongside Michael Lobo and Vijay Sardesai, Carlos Ferreira, Viresh Porkar, Venzi Vegas, Nilesh Cabral and Chandrakant Shetye raised various other crime-related issues highlighting flaws in the system. While the main topic was incidents like murders, they also brought to light other criminal activities. Watch. आधी बरे बाइक्स आसल्यो गोवा पुलिसा कडेन बाइक्स आसल्यो फॉर पेट्रोलिंग आतां त्यो कितल्यो उरल्या आख्खे गोंयचे पुलीस स्टेशनाच्यो कितल्यो बायकी आनीक उरल्या पेट्रोलिंग करपाक और whether the constables have to use their own bikes and whether petrol is provided to them to do patrolling. Every senior citizen who is staying alone, every lady who is staying alone with a baby, I mean, this cannot be done. This just has to be looked properly and interrogated properly, sir. Vijay Sardesai later raised the issue of the increasing bouncer culture in Goa, criticizing ministers for employing bouncers. Vijay also raised the issue of detection and conviction rate in the state. Listen. स्पीकर सर हे बाउन्सर म्हणटा तेंचे प्रकरण जे आयलां हें आमी डिसायड करचें पडटलें बाउन्सर म्हळ्यार कितें तें आतां म्हळ्यार एक बॉडी बिल्डर जावप वो गुंड परत सफारी घालप आनी बरोबर रावप तो बाउन्सर तो लिगलायज जालो लेजिटिमायज जाली तेजी एक्टिविटी हें पळोवचें पडटलें स्पीकर सर हे बाउन्सर म्हणटा तांकां खंयचे कॅटेगरीन घालतात आनी तांकां वॉट आर द रुल्स दॅट गवर्न देम नाजाल्यार ओगीच तुवें बरी सफारी घाली आनी बाउन्सर जालो हांगा मंत्री पसून बाउन्सर घेवन भोंवतात स्पीकर सर हांव जाणा कितलेच मंत्री बाउन्सर घेवन भोंवतात हे बाउन्सर म्हणटी हें कितें हें प्रकरण तें कळपाक जाय म्हाका आनी आय वॉन्ट चीफ मिनिस्टर टू कम विथ अ क्लियर एश्युरन्स 2020 टील डेट एवरेज डिटेक्शन रेट आहा 62.92% पूण एवरेज कन्विक्शन रेट आहा फक्त 6.18%. म्हळ्यार कितें तिनांतल्यो 2 केसीस ज्यो रिपोर्ट जाता त्यो डिटेक्ट जातात आनी कन्विक्शन 100रांतल्यो फक्त 6 केसी कन्विक्ट जातात. स्पीकर सर हातून क्रिमिनलाक काय हें येता फोर्स येता तो म्हणटा आपूण केलें आपलें पचतलेंच कांयच जावंक शकना म्हणून. व्हिडिओ सर्वेलन्स इज अ मस्ट. हे जे कॅमेरा म्हणून हाडिल्ले आनी व्हडले धूमधामीन इनॉग्रेट केल्ले ते सगळे स्टेट वायड जावंक जाय. तो PPP प्रोजेक्ट ते सरकाराचे पयशे वचना तातून ते म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टरान ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस अश्युरन्स दिवपाक जाय. Aldona MLA Carlos Ferreira, meanwhile, stressed on tenant verification. He argued that without explicit orders, verification drives cannot legally take place. These orders are typically issued once a month and must be renewed to remain valid. Otherwise, the process becomes illegal. In reply, Chief Minister said that he would try and introduce a new policy to streamline the process. Viresh Porkar, on the other hand, highlighted issues regarding migrant laws and questioned their enforcement. Normally, a tenant verification was being done under an order under section 144 of the CRPC. Without that order, there cannot be such verification, and such order can be issued only 6 months at a time. They renew Korumpatta. If it's not there, the entire exercise becomes illegal. You had brought a bill, the Honorable Chief Minister brought a bill for tenant verification. I just verified it, the select committee dalle and it lapsed. But I would request, bring one so that you can have a verification, not only of guest house and etatte, but even people who may reside, let us say in my own house. We don't know who can be a criminal or who may indulge in criminal activities. Third party, I'm Morgon Rauta Tanna in Choile, railway station and line in Lok Etale, and I don't know where they were going. From Pajifone, I could see them going that side. So, passing BPS club.
So if we have this type of people and nobody knows who they are, I jail and file gele, commit a crime and disappear, I think we need to strengthen this by a legislation. So you don't have to repeat 144 orders, chukle, then they all get free and your action becomes illegal. हांव एक सांगपाक सोदता ऑलरेडी हेजेर रुल्स आसा ऑलरेडी हेजेर लॉ आसा द गोवा इंटरस्टेट मायग्रंट वर्कमॅन रेग्युलेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट एंड कंडिशन ऑफ सर्वीस रुल्स 1982 हे ऑलरेडी इम्प्लिमेंटेड आसा हे ऑलरेडी रूल आसा पण हेजें इम्प्लिमेंटेशन जें आसा तो सरकार करिना आतां कित्याक करिना हे डिपार्टमेंटान आन्सर करपाक जाय लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट जो आसा तेंच्या अंडर आसा आनी इंडस्ट्रियल डिपार्टमेंट सो हो ऑलरेडी गॅजेट आसा हेजेर अशें सांगलेलें आसा स्पिकर सर की एप्लिकेशन फॉर रजिस्ट्रेशन आतां रजिस्टर जावपाक जाय कोण आतां समज कोणी धंदो करता समज ताका लेबर सप्लाय करता तेंच्यान रजिस्टर जावपाक जाय आनी तें रजिस्ट्रेशन तितून प्रत्येक जो लेबर येता त्या लेबरान तेंचेर रजिस्टर करपाक जाय आनी पर्टिक्युलर दिवपाक जाय पुलीस स्टेशनाक सबमीट करपाक जाय तितून रजिस्ट्रेशन ऑफिसर आसा स्पिकर सर आनी तो रजिस्ट्रेशन ऑफिसर हो लायबल जाता की तांकां दिवपाचें काय ना तेंची क्रिमिनल एक्टिविटी आसा काय ना त्या स्टेटीची आसा काय ना मात हें आयज सद्याक स्पिकर सर म्हाका खंयच दिसना हें जाता अशें CCTV cameras can solve the problems. So आयच्या दिसाचे बाणालेचे सांगता तुका वाडेर आनी हिंगा CCTV कॅमेरा चलनाय जायते कोणी कॅमेरा चलनाय which means tonight there is a threat of a murder happening and who is responsible? That particular department. हे सगळे गोंयभर आहा. Chief Minister Sawant, in reply, assured to enhance police patrolling in villages and creating awareness among public, especially students. टेनंट व्हेरिफिकेशन बिल आमी 2021 हाडलेलें ऑपोजिशनांनी ते सिलेक्ट कमिटीक धाडपाक लायलें ताच्या पयलीं फाटले फावटी आनी ते सिलेक्ट कमिटी कडल्यान परत आयलें ना म्हणजे आमकां परत बिल इंट्रोड्यूस करचें पडटलें ते इतक्याच खातीर हाडलेलें की देर शूड बी द कंपल्सरी टेनंट व्हेरिफिकेशन शूड बी देर जो टेनंट व्हेरीफाय केल्या शिवाय ताका भाड्याक रावपाकूच मेळपाक जायना तें बिल जें आसा पळय न्ही जें सिलेक्ट कमिटीक गेल्लें तें परत एकदां हाडून ते आमी फुडल्या असेंब्लीत इंट्रोड्यूस करता खरें म्हणजे बाउन्सर खंयसरूच रजिस्टर्ड हो प्रकार ना तुवें म्हटलें ताका खंयच्या कॅटेगरीन घालता काय म्हणून आतां तांकां कॅटेगरी दिवपाक ते खंयसरूच रजिस्टर्ड ना किंवा सेल्फ प्रोटेक्शन हांव तेच आतां चॅक करतालो सेल्फ प्रोटेक्शना खातीर कोणी जर आतां तेजेर आमकां एक बील हाडचें पडटलें किंवा हाडचें पडटलें म्हणजे सेल्फ प्रोटेक्शना खातीर कोण जर दवरता आसत जाल्यार तेणी रजिस्टर्ड करचें पडटलें सर 160 टू व्हिलर्स आसा आतां 160 सगळ्या पुलीस स्टेशनांनी मेळोन फ्री ऑफ कॉस्ट तांकां दिल्या तांकां सगळ्यांक पेट्रोल जाय पळय तें आमीच दिता आमकां हे सगळे क्रायम कमी करपा खातीर आमी अवेरनेस जो आहा पळय न्ही हो खूब मोठ्या प्रमाणात करीत आसा लोकांच्या मदीं आमच्या कडल्यान ज्यो गजाली म्हणजे क्रायम रेट कमी करपा खातीर ज्या डिफरंट टायप्स ऑफ क्रायम जे आसा पळय न्ही ऑल टुगेदर 25 डिफरंट टायप्स ऑफ हेड्स आसात क्रायमाचे ते आयडेंटिफाय करून कशे कमी जातले हाजेर आमी वर्किंग करता. Vincent Rosario and Sanika Nagvekar for Goa 365. Residents of Sonarbhat Giri are enduring significant hardships after the local road was dug up and destroyed by trucks, allegedly involved in some local construction work, leaving no space for bikes, cars and emergency vehicles to pass. Compounding the issue is the increased flooding in the surrounding fields over the past few years. Our reporter Nitik Shagaonkar has more details on this developing situation. आमची पायवाट आमकां जाय सोनारभाट गिरी वाठारांत बिल्डरान वाट पुरिल्ल्यान थळाव्यांक त्रास सोंसचे पडटा. हांगासर लोकांक वचपाक वाट ना. तशेंच अंडरग्राउंड केबलिंगा खातीर हांगासरले रस्ते जे आसा खणून दवरिल्ले आसा. तशेंच 2 व्हिलर 4 व्हिलर तशेंच इमर्जन्सी एम्ब्युलन्स व्हेकल वचपाक सुद्दां हांगा वाट ना. ह्या खातीर थळाव्यांक खूपच त्रास सोंसचे पडटा. थळाव्यांनी कितलेशेच फावटी पंचायती कडेन कागाळी केल्यो पण अजून मेरेन हांगा कोणाचेच लक्ष ना. हेचेर आड नदर जाल्ली आसा. तशेंच ह्या वाठारांत शेतकार आसा हांगासरल्या लोकांच्या शेतांनी उदक भरता आनी शेतांची पुराय नाशाडी जाल्ली आसा. तशेंच आमचो प्रश्न बेगीनच्या बेगीन सुटावो करचो असो थळाव्यांनी मागला. तशेंच ही जी वाट पुरिल्ली आसा ही बेगीनच्या बेगीन आसाच्या स्थितीन परत हाडपाची अशी लोकांची मागणी आसा. ही आमची पायण आता इतली वर्सां हांगासून एक टायम बैलाची हे वयताले गाडो वयतालो बैल वयताले हांगासून चलोन वयताले लोक
ही आमच्या राखणदाराची पायवाट आणि तुम्ही आता हेवटेन पळोवंक शकता हेवटेन सगळे तेंच्यांनी पॅक करून दवरला आणि सगळे हे पळय तेज्या वयर तेंच्यांनी आपले सेफ्टीक कितें बांदला तें बीन सगळे हाडून दवरला आणि आमी तांकां कितें विचारूंक गेल्यार ते आमकां शाणपणां सांगतात आनी ते दीस तेंच्यांनी इतले पावस पडोन पयल्याच ओवराक आमच्यो गाडयो तेवटेनसून सुटान आसल्यो आणि हेंचे पळयत जाल्यार हे रोडाचो येदो व्हडलो लोडाचो ट्रक घेवन येयला आख्खो पळोवंक गेल्यार तुमी मागीर तुमकां दाखयता रस्तो आख्खो पाड घालून दवरला तेंच्यांनी आणि सगळे पळोवंक गेल्यार सगळे आतां बेश्टे वयल्या वयर तेंच्यांनी लोबरां मांडून दवरल्या. ही पायण जी पुल्ल्या पळय त्याच्या पयलीं हांगासर आमचो पयलींचो सरपंच मिस्टर सनी नानोडकर येयल्लो तशीच हांगा सगळीं अशीच बायलां जमलेली आनी हांवें ताका रिक्वेस्ट केल्लो ही तूं पायण पुरच्या पयलीं म्हाज्या वांगडा यो आमच्या प्रॉपर्टीन हांवें ताका येल्लो आनी ताका सांगलेलें ही सकयल बांदता पळय ही पायण वाट सोड आनी प्रॉपर्टीक रस्तो थंयच्यान दी आमच्या प्लॉटांसून. तेणी म्हटलेलें तुमकां जाता तशें आपूण करतलो आनी ओके म्हणून तो गेल्लो. मागीर जर तेंच्यांनी हांगासर काम सुरू केलें तें म्हटल्यार मागीर जातलें म्हणून आमी ओगी रावले. आतां पळयता जाल्यार हांगासून जेन्ना पत्रे बी मारले आनी सगळी पायण तेंच्यांनी पुरून उडयल्या आनी मेन जाला कितें आतां पावसान जें उदक भरलेलें आमकां त्रास खूब जाता आमकां आनी रस्तो ना. आतां हे पायण पुरलेल्याक सगळें उदक आमचें थंय तुंबलेलें आसा कोणाक कोण बरो ना जालो एमर्जन्सी आमची गाडी फुटपाक ना थंयसून मातशें पंचायतीन हांगासर लक्ष घालचें आनी पायण आमची सोडून दिवची. देवाची वाट आसली आनी बरी आमी बी चलोन वयतालीं शेतां बितान सगळीं चलोन वयतालीं आनी बरी आसली वाट. आतां आमकां खंयच ना ही वाट देवाचीच आमची आनी म्हाज्या मांवाचो गाडो वयतालो हांगरसून पणसून सगळे हांगरसून आनी थंयसून वयर सरताले आमी. तेन्ना हेंच्यांनी आतां सगळें पुरून काडला न्हू ते तेन्ना आतां आमकां वाटूच ना खंयसरूच वचपाक पळय आमी आतां एकाच जाग्यार आहा खंय दोतोरागेर वयताल्यार डॉक्टरागेर वचोंक गावना आमकां गाडीच वचना न्हू. तेन्ना आतां कितें तरी आमची सोय करपाची. आमचे सकयल अती शेतां लागीं आहा पूण सकयल न्हू 5 वर्सांनी कितेंच पिकाना सामकें सपाट मैदान कशें जालां ते कांयच पळयना आनी आतां वपलेले सगळे बुडोवन आसा. आयज 10 दीस जाले अशें केन्नाच जायनासलें. प्लस आतां न्हू तो रस्तो बांदला पंचायतीन एकले तरी शेतकाऱ्याक सांगलें बाबा ही तुमची सायन घे आमी रस्तो बांदता आमकां कितेंच खबर ना डायरेक्ट तेंच्यांनी रस्तो बांदलो आनी तितून बरें आनी उदी गाडवले आनी शेतांक पाट पडली रस्त्याक लागून हे कितें नाकारले. नितीक्षा गांवकर, सुभाषिश कोयकार and Bhakti Parbalgi for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. As heavy rains continue to lash Goa, dams across the state are releasing water as they reach their capacity levels. The Chapoli Dam in Kankona is among those affected. However, despite the dam being at full capacity, villagers surrounding the reservoir are facing significant challenges, even with resources right at their doorsteps. Our reporter Devidas Gaonkar has more on this. ह्या वर्साक मे म्हयन्याक गरमी पडपाक लागली त्या वेळाचेर दर एकल्यान म्हटलें की बेगिनान बेगीन पावस येवपाक जाय पूण सुदैवान म्हणटा तशें कालांतरान म्हणटा तशें पावस बेगीन आयलो आनीक पावस बेगीन आयले उपरांत बऱ्याचशा जाणांक दिसलेलें की तो बेगीन वयतलो म्हणून पूण पावसान आपली जोरदार हजेरी लायली आनीक आमी जर हिशोब मारलो की जून म्हयन्याक पावसाची सुरवात जाली अशी जाल्यार जवळ 1.5 म्हयन्या भितर म्हणजे जुलयाच्या 15 तारखेर काणकोणांतले हे चापोलेचे डॅम भरून व्हांवपाक लागले आनीक जे लोक उदकाक पातेशीर म्हणून टेन्शन घेताले त्या लोकांनी आतां सामकें समाधान व्यक्त केल्लेलें आसा. दुसरी गजाल म्हणल्यार हो जो डॅम आसा तो हांगासर चापोले गांव आसा आनी ह्या चापोले गांवाक आनी डॅमाक आतां भितर जवळ जवळ फक्त एक 200 ते 300 मिटर इतले डिस्टन्स आसा आनी पयलीं गांवांतले लोक आसात ते हांगासर काय जेन्ना व्हळ जेन्ना व्हांवपाक लागलो किंवा जोरदार पावस येतालो त्या वेळाचेर हांगा येवन नुस्तेमारी करताले आनी आपल्या पद्दतीन ते नुस्तें व्हरताले पूण आनीक आतां सद्याक जेन्ना डॅम बांदलो त्या वेळाचेर हांगासर तांकां रिस्ट्रिक्शन आयलें. ज्या वेळाचेर पावस पडटा आनी स्पेशली जेन्ना डॅम ओवरफ्लो जाता त्या वेळाचेर बरेचशें नुस्तें हांगासर दिश्टी पडटा खास करून चट्टेचें नुस्तें म्हणटा तशें आनी प्लस पॉयंट म्हळ्यार कितें आसा जेन्ना डॅम आशिल्लें आनी त्या डॅमाक जें नुस्तें उरतालें तें नुस्तें कांय प्रमाणान मोठें जाल्लें आसता तें नुस्तें जेन्ना डॅम ओवरफ्लो जाता त्या वेळाचेर हांगासर सायडीन दिश्टी पडटा आनी जेन्ना चापोली गांवांतले किंवा हांगासरले सरावंडींग लोक आसात जेन्ना अशें जेन्ना नुस्तें जेन्ना सायडीन येता त्या वेळाचेर ते धरपाक येताले पूण आतां दुर्दैव अशें की इरिगेशन डिपार्टमेंटाचे सेक्युरिटी फोर्स इतलो हांगासर अलर्ट केल्लो आसा की गांवाक डॅम आसा आनी गांवाक नुस्तें सकाळी सांजे दिसता पूण आमकां तें खावपाक मेळना अशी सद्या थळाव्या गांवच्या लोकांची परिस्थिती निर्माण जाल्ली आसा.
सध्या हे जे गांवाक डॅम बांदल्या उपरांत सध्या तुमकां तसो कितें फायदो आहा उदकाचो बीन काय कितें? काय फायदो आसा कमी काय कितें मातशें कमी जाता पळय पावण्यां चड वयता तें आमकां इल्ल्यांक लास्ट म्हळ्यार कमी पडटा आमी लास्टाक बांयचें उदक पिता कळना तुका. पूण डॅमान कितें फायदो कितें प्रॉफीट कितें तुमकां? फक्त लोकांक नुस्तें मान खावपाचें सायडीच्यान आनी आमी डॅमा पळोवपाचें आमी सद्या उदक ना. देविदास गांवकर, Subhashish Govekar and Sanika Nagvekar for Goa 365. And lastly, for the weather, it rained all through Tuesday, and IMD says the heavy rain is expected to continue for another 3 days. Because of this, they have kept Goa on orange alert until the 18th. Torrential rains continue to batter Goa, leading to waterlogging in many places. High winds also toppled old trees, causing significant disruption to traffic flow. On Wednesday, the current forecast points to continuous spells of rain with short, intense bursts. IMD has issued an orange alert for the day, but if the weather worsens, they may upgrade us to red. IMD issues orange alert till 18th. Heavy rains with strong, gusty winds expected. Squally weather expected out at sea till 17th. Boat owners advised to avoid heading out to sea. Maximum and minimum temperatures on Wednesday 26 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. You can also follow us on Facebook and YouTube at Goa 365 TV. Until next time, take care, stay safe and keep watching Goa 365.